ओम महागायत्र्य देव्ये नमः। महागायत्री तुमकां सगळ्यांक बरे आरोग्य दिव आणि सदांच सुखी दवरूं। म्हाका खुबशे फोन येतात आणि ते सांगतात की तू जो व्हिडिओ करता ते हिंदीन न्हू पण आमचे राज्यभाषा कोंकणीन कर, म्हणून आयज हो व्हिडिओ कोंकणीन करता आणि तुमकां खुबशे हेजे बद्दल आणि तुमकां खुबशे ज्ञान त्या व्हिडिओंतल्यान हांव तुमच्या मुखार दवरता। पयलीं तुमकां कोणाक जर पोटाक गॅस एसिडिटी डायजेशन रिलेटेड कसले प्रॉब्लेम आहा किंवा रक्ताक जर कसले त्रास आहा जाल्यार ताका लागून एक सिंपल उपाय दिता। ती रेमेडी आसा, एक ग्रीन कलर पेन घेवपाचे मार्कर आणि लेफ्ट हँड म्हणल्यार तुमचे लेफ्ट हात जो आसा त्या हातीन हांगा जवळ जवळ 1 इंच किंवा 1.25 इंच हांगा व्हरून असो डार्क ग्रीन एक मार्क करपाचो सारको असो। आणि हो मार्क असो केल्ल्यार तुमकां पोटाक गेल्ल्यान तुमकां पोटाक कितें तरी चल्लेल्या भशेन धांवल्ल्या भशेन दिसतले आणि तुमकां कळटलें की 15 मिनटान फक्त तुमकां तेजो फायदो जातलो। हो डार्क ग्रीन कमीत कमी 43 दीस किंवा 45 दीस करपा जाय आणि जितले फावटी हात धुयले तेज्या उपरांत कंपल्सरी परत असो डार्क ग्रीन करपाकूच जाय। जेयले नाले तेज्या उपरांत कंपल्सरी परत येवन असो डार्क ग्रीन करपाक जाय आणि अर्दे वरान तरी हो डार्क ग्रीन कंपल्सरी करपाकूच जाय। म्हणून हो एक उपाय तुमच्या पोटाक गॅस डायजेशन रिलेटेड कितें जर प्रॉब्लेम आसा जाल्यार तितूंतल्यान तुमकां तो फायदो दितलो। दुसरी रेमेडी हार्ट अटॅक। खुबशे लोक म्हाका फोन करतात किंवा हांगा विचारतात की बाबा म्हाका हार्ट रिलेटेड इश्यू आसा, म्हाजे ऑलरेडी बायपास केला किंवा एंजियोप्लास्ट केला किंवा म्हाका हाय प्रेशर आसा किंवा प्रेशर आसा जाल्यार हाका लागून तुमचे कडेन जर कितें रेमेडी आसा जाल्यार ती रेमेडी दिया। जाल्यार तांकां लागून स्पेशल रेमेडी हांव तुमकां आयज हांगा बसलेल्या जाग्यार सांगता। कोणाकूय हार्ट रिलेटेड इश्यू आसा, हार्ट अटॅक जाल्लो आसा किंवा आनी हार्ट अटॅक जावपाचे चान्सीस आसा किंवा तांकां जर दिसता हार्टाक खंय तरी कितें प्रॉब्लेम आसा, सिंपल ते तुमकां कळटलें की एवरी टायम तांकां हांगा कितें जालें ते अशें अशें खाजेत रावतले किंवा अशें अशें हात लायल्या भशेन करतले। हांगा हार्टाक तांकां कळटा की कितें तरी थंय जाल्ल्या भशेन जाता किंवा प्रेशरच जर आसा किंवा तेंची ECG दाखयता की तांकां हार्ट रिलेटेड इश्यू जावंक शकता फुडें चलून, जाल्यार तांकां लागून एक सादो उपाय तो आसा 7 कुड्याची पानां घेवपाची। कुड्याची पानां म्हणल्यार तितूंतल्यान इडिये किंवा दोणे करता असली 7 कुड्याची पानां घेवन एक हाफ लिटर दूध घेवपाचें आणि एक प्लास्टिकाचें आयदन घेवपाचें। ते सगळे व्हरून बुधवारा दिसा एक खंय तरी एक जागो सोदपाचो, थंय चडशे लोक बीक येयना आणि पडींग जागो आसूं शकता तो। त्या जाग्यार व्हरून तुमी बरे हातभर इतले खणपाचे आणि खणल्या उपरांत ती 7 पानां त्या आयदनान दूद ओतून प्लास्टिकाच्या आयदनान दूद ओतून तितून बुडोवन काडपाची आणि ती 7 पानां व्हरून थंय पुरोवपाची, त्या खणक्यान घालपाची। तेज्या उपरांत थंयचो एक लागींचो फातर सोदपाचो आनी तो फातर तेजे वयल्यान दवरपाची। ती 7 पानां जे खणक्यान घालून दवरलेली आहा, खड्ड्यान घालून दवरलेली आहा, त्या खड्ड्या वयर खड्ड्या भितर जी पानां घातली आहा त्या पानार दवरपाची आणि तेज्या उपरांत ती माती घालपाची आणि ते दूध घातलेलें आयदन आणि खणपाक गेल्ले कितें वस्तू किंवा तो थंयच उडोवन येवपाचो तो आनी परत हाडपाचो ना। जर अशें केल्ल्यासान तुमकां प्रेशर रिलेटेड कसले इश्यू आसा, हार्ट रिलेटेड कितें प्रॉब्लेम आसा जाल्यार तुमी हितूंतल्यान तुमकां फायदो जातलो। तशेंच तुमकां जर ऑलरेडी हार्ट अटॅक हेवी प्रॉब्लेम आसा, सामके त्रास जाता, ऑलरेडी बायपास केल्ले आसा किंवा एंजियोप्लास्ट केल्ले आसा जाल्यार तेंच्यांनी आयतारा दिसा वॅज रावपाचें आणि मंगळारा दिसा 2 दीस वॅज रावपाचें। वॅज रावल्ल्या कारणान शिवराक रावल्ल्या कारणान तांकां भरपूर फायदो जातलो। पूण हांगा आयतारा दिसा जाल्ले जाल्यार शितान दूध घालून जेवपाचें। हो एक उपाय तांचो सूर्य स्ट्रॉंग करता आणि सूर्य जर तुमचो स्ट्रॉंग आसलो जाल्यार तुमचें हार्ट सदांच बरें आसता, तुमची फूल बॉडी तुमकां सपोर्ट करतलो। तशेंच तुमकां जर गव्हर्मेंट रिलेटेड कितें त्रास आसा, बॉडीक जर कॅच येता किंवा दोळ्यांक चश्मा लागलेलो आहा जाल्यार तुमी जे खेती आसता त्या खेत्यांक गोड आनी चणे घालूं शकता। त्या घातल्याच्यान तुमकां गव्हर्मेंटा कडल्यान फायदो जातलो किंवा बॉडीक कॅच येता जाल्यार तितूंतल्यानूय तुमकां फायदो जातलो। जाल्यार हो तुमचो हार्ट अटॅकाचो उपाय। तशेंच तुमकां आनी एक सांगता, दिल्ली जे आसा थंय चडशे 99% हार्ट अटॅक मेळटले, पूण गल्फान गेले जाल्यार थंय हार्ट अटॅक मेळपाना। तशेंच म्हाका खुबशे लोक विचारतात की बाबा तुवें हे कानान भांगर कित्याक घातला, चडशे जाणटे येवन विचारतात कानान भांगर कित्याक घातला, जाल्यार तांकां हांव सांगपाक सोदता की तुमकां जर पॉझिटीव चिंतपा जाय
तुमकां चिंतपा जाय की कसलें तुमचें काम करच्या पयलीं तें जातलें काय ना तितलें तें एनालायज करपा जाय किंवा तें काम करून जर तुमकां काडपा जाय जाल्यार कानान सदांच भांगर घाला. भांगर जर घालीत जाल्यार पांयाक कमरेक मुत्ता ते पाटाक मूत खडो जावं किंवा किडनी रिलेटेड कितें जर प्रॉब्लम आसा जाल्यार हितूंतल्यान तुमकां फायदो जातलो आनी तुमचें पॉझिटिव्हनेस सदांच बरेंपण दवरता आनी तुमचे भितर पेशन्स डेवलप करतलो. आनी ज्या मनशा कडेन पेशन्स आसा आनी जो मनीस सदांच पॉझिटिव्ह चिंतता तो कसलेंय काम आपल्या फुडल्यान करून घेवन येता. ताका लागून कानान भांगर घालप हें कंपल्सरी गरजेचें. तशेंच खुबशीं भुरगीं हांवें पळयलें की पोटानूच मरतात किंवा पोटान जावन थोडे वर्स 2 वर्स किंवा 5 वर्सां भितर किंवा 7 वर्सां भितर तांकां भरपूर त्रास जाता, पयशांचो इबाड जाता किंवा तांकां पयसो घातल्या उपरांत सुद्दां मरणूय येता. जाल्यार थंय त्या घरान जर लोकांनी आपल्या कानान भांगर घातलें जाल्यार तांकां भरपूर फायदो जातलो, तेंची लायफ वाडटली. जाल्यार हो सिंपल सो उपाय करून कानान भांगर घालून सदांच आपल्या भितर पॉझिटिव्हनेस तयार करून दवरात आनी फुडलें खंयचें काम येवजोवपाक करपाक तुमकां ती ताकद मेळटली. तशेंच खुबशे लोकांक हांवें पळयलां की सुण्यांक लागीं घेयना, सुण्यांक त्रास करता किंवा सुण्यांक मारतात. तशेंच ते जर गाडयेर बिडयेर मुतता जाल्यार तांकां ते राग येवन ते मारून तांकां मारतात किंवा तांकां धुकलून तरी पयस उडयतात किंवा फातर मारून तरी पयस करतात. जाल्यार हांव तुमकां एक सांगपाक सोदतां की जर तुमच्या घरान आसत जाल्यार तुमकां कसलेंय डिप्रेशन रिलेटेड सिट्युएशन क्रिएट जावपा ना किंवा डिप्रेशन जावपा ना. हेल्थाक कसलेय जर त्रास आसत जाल्यार ते त्रासांतल्यान तुमकां मुक्ती मेळटली. आनी सगळ्यान इम्पॉर्टंट तुमचो सूर्यक स्ट्रॉंग करपाचें सुण्या भितर ताकद आसा आनी तोच सुणो तुमकां जर डायबिटीज जाल्यार त्या डायबिटीतल्यान पयस करपाचें किंवा डायबिटीज कंट्रोल करून दवरपाचें त्या सुण्याक ताकद आसा. जाल्यार तो सुण्याक केन्ना मारनाका. हेजो एक सिंपल सादो एग्जांपल हांव दिता. एकदां एक क्लायंट म्हाजे कडेन येयलो आनी ताणें म्हाका विचारलें, बाबा आमगेर एक सुणो आसलो तो मेलो, पूण तो सुणो आमकां 2-3 म्हयनेच जाल्ले पोसपाक लागलेले. एक्चुअली हांगा कितें जालें, ताणें म्हाका सांगलें की तो सुणो आमगेर येवपाक लागलो, आमी ताका शीत चपाती बी घालपाक लागले. अशें करून म्हयनो 1.5 म्हयनो गेलो आनी 2 म्हयने गेलो. 3 म्हयन्या उपरांत तो सुणो मेलो. जाल्यार ते भुरग्यान वचून तेज्या आवयक सांगलें की तो सुणो मेलो. हांवें ताका समजयलें की बाबा हांगा आमच्या घरान कोणाक तरी कितें वायट घडपाचें आसलें, तो सुणो आपल्या आंगार घेवन गेलो. जाल्यार हांव तुमकां एक सांगपाक सोदतां हांगा की तुमी जर सुण्याक पोशिना किंवा सुण्याक कांय घालूं शकना, सुण्याक जर तुमचें उश्ट्याचें जेवण घेवन तुमी जर घालूं शकना किंवा सुणो जर तुमकां लागीं नाका जाल्यार कांय प्रॉब्लेम ना. पूण त्या सुण्याक तुमी दुखोवपाक वचनाका. जाय जाल्यार ते मातशें बेर करून ताका कंट्रोल करून तापयात आनी पयस धुकलात, पूण ताका मारपाक अजिबात वचनाका. कित्याक जेन्ना तुमचो वाकडो टायम येतलो किंवा जेन्ना तुमचे सकयल पडपाचो जो वेळ येतलो त्या वेळार हो केतू देव, सुणो म्हणल्यार होच केतू देव, तो तुमकां दाखयतलो की तुमकां लायफान बरेंपण आसा काय वायटपण आसा. आनी जे दीस तुमी सकयल पडटले तेन्ना तुमकां संवसारान वयर चडपाक व्हेरी डिफिकल्ट जातलें, खूब त्रास जातले. म्हणून हे सुण्याची सदांच सेवा करा. हो सुणो तुमच्या घरा भितर सूख शांती, मनाची शांती घेवन येतलो, पयशाच्या सुखाक बरेंपण दितलो. आनी तशेंच तुमकां जर संवसारान वयर सरपा जाय जाल्यार वयर सरपाचें कामूय तो सुणोच करतलो. ह्या सुण्याक इतली ताकद आसा. तुमी पळयलां आसतलें की खंयच्याय शक्तीपिठार जर वचत जाल्यार तेंची जी मेन गेट आसा, मेन कंपाउंड आसा, त्या कंपाउंडार तुमकां 2 तरेची मुर्ती मेळटलीच मेळटली. एक पवनपुत्र हनुमान म्हणल्यार मारुती आनी दुसरो भटूक भैरव. भटूक भैरव आनी काल भैरव हे 2 जाण आसता. भटूक भैरव म्हणल्यार सदांच बरो आसता आनी काल भैरव म्हणल्यार तुमकां खबर आसा मातसो त्रासाचो आसता, म्हणल्यार मृत्यूचो कारक आसा. म्हणून तुमी जर भटूक भैरव पळयले जाल्यार ताज्या हातीन हो सुणो आसतलोच आसतलो. तो शुभ शनी म्हणल्यार बरो शनी आनी काल भैरव तो वायट शनी. जाल्यार शनिदेव हो म्हणल्यार सुणो. जाल्यार सुण्याचे 2 रूप आसतले, एक काल भैरव, एक भटूक भैरव. जाल्यार हे सुण्याक जर तुमी सेवा करता, सुण्याची जर तुमी बरेपण कुयदाद घेता, ताका जर बरेपणान दवरता जाल्यार एक चिंता की तुमकां फुडें चलून तो सुणो तुमकां भरपूर कितें दितलो आनी त्या सुण्या कडल्यान तुमी खूब कितें सूख भोगतले. तशेंच खुबशे आवय बापायक हांवें पळयलां की तांकां चल्याचें सूख ना, तांकां चेडे जायना पूण चेडवां आसता. जाल्यार हांगा जर पळोवपाक गेले वचत जाल्यार तांकां सुणे अजिबात लायक आसना. चडशे 90% केसीस आसता. जाल्यार तांकां एक सांगपाक सोदता की फुडें जर तांकां जावयाचें जर सूख जाय,
पायाक कमरेक मुत्ता त्या पाटाक जर कसले त्रास नाका आणि सदांच पॉझिटिव्हनेस दवरून त्यांचे चलयेक जर जावे कडल्यान बरेपण मेळपा जाय जाल्यार तांच्यांनी ते सुण्याची सेवा करपाकूच जाय. होच सुणो तांकां त्यांच्या जावया कडल्यान सूख दितलो. म्हणून सुण्याची सदांच सेवा करा. पयस सुणो सदांच जन्म मृत्यू पळोवन ते खंयचो तरी एक घर सोदता, त्या घरान वचून तो रावता आनी तेंच्या कडल्यान सेवा करून घेता. जाल्यार हांगा चिंतपाचें की ते जर सुण्याक कितें जालें जाल्यार तो सुणो त्रास करून मरोन एक्सिडेंटान कितें जर करून ताका मरण जर येता जाल्यार तुमचें जें वायट आसलेलें आर्थीक तुमचें जें वायट आसतलें नॅचरली तुमकां जर त्रास जावपाचे आसलेले किंवा एक्सिडेंटल योग आसलेले किंवा घरान कोणाक मरणूच आसलेलें जाल्यार तो सुणो आपल्या आंगार घेवन वयता आनी खरें म्हणल्यार हो सुणो तुमच्या घरान जे आयिल्ले मृत्यू आसा ते मृत्यू आपल्या आंगार ओडून ते मरण आपल्या आंगार ओडून स्वताक मोक्षांतल्यान मुक्त करून घेता आनी डायरेक्ट संवसाराक डायरेक्ट देवा कडेन तो पावता. जाल्यार उगडास धरा की सुण्याची सेवा करा. सुण्या कडल्यान तुमकां भरपूर कितें मेळटलें आनी जो मनीस सुण्याची सेवा करता फक्त तोच ताका समजूंक शकता. आनी म्हाजे कडेन कांय ना जवळ 1,500 क्लायंट आसतले जे पयलीं सुण्याक लागीं करनाशिल्ले आनी आयज ते सुणे घेवन तेंचे कडल्यान सूख म्हणटा तें तांकां कळपाक लागले. आनी खुबशे डॉक्टरांक हांवें पळयलां की कोणाक जर थायरॉयड आसले, ब्रिदींग रिलेटेड इश्यू असले किंवा अस्थमा असले जाल्यार तांकां सांगता की ते सुण्याक पोसनाकात किंवा डायबिटीज जर असले जाल्यार ते सुण्याक पोसनाकात. पूण तांकां हें खबर ना की ते तुमकां अशें बांदून दवरता की तुमी 3 म्हयन्यान 6 म्हयन्यान किंवा वर्सान डॉक्टरा कडेन वचपाकूच जाय. पूण तुमी जर त्या सुण्याक पोसपा लागले 3-6 म्हयने जर सुण्याची सेवा केल्यार तुमकां डॉक्टराची गरज पडपाना. हेल्थ रिलेटेड इश्यू कितें आसा तितूंतल्यान तुमी पयस जातले. डिप्रेशन रिलेटेड सिम्पटम्स डिप्रेशन रिलेटेड आसा किंवा डिप्रेशन कोणाक जाल्लें आसा जाल्यार तितूंतल्यान तुमी पयस जातले. डायबिटीज रिलेटेड आसा किंवा हेवी डायबिटीज जर तांकां जाल्लें आसा जाल्यार त्या सुण्या कडल्यान तुमचे डायबिटीज सदांच कंट्रोल उरतले. आनी अस्थमा ब्रिदींग रिलेटेड इश्यू आसा किंवा थायरॉयड जर आसा जाल्यार हो सुणो तुमकां तितूंतल्यान मुक्त करतलो. कित्याक त्या सुण्या कडल्यान जी एनर्जी येता ती एनर्जी सदांच पॉझिटिव्ह आसता आनी पॉझिटिव्ह एनर्जी तुमकां सदांच बरेपणां दितलो. पूण एक मात उगडास दवरा, सुणो पोसतना सदांच फूल ब्लॅक म्हटल्यार काळो कलर सुणो जो ह्या भाशेन सुणो आसतलो फूल ब्लॅक असलो सुणो पोसा आनी हो सुणो तुमकां सदांच सूख दितलो. तुमकां आनीक एग्जांपल दिता की अमेरिकान एक सायंटिस्ट 6 म्हयने पयलीं एक व्हिडिओ व्हायरल केलो आनी तेजे न्यूज पेपरां सुद्दां आयिल्ले, तेजे आर्टिकल सुद्दां आयिल्ले की ताणें प्रूव करून दाखयलें ज्या घरान सुणे आसा त्या घरान कोणाकूच डिप्रेशन रिलेटेड कसले सिम्पटम्स आसना, डिप्रेशन आसना, डायबिटीज तेंची कंट्रोलार आसता, हेल्थ रिलेटेड कसलेच इश्यू आसना. आनी तेजे डॉक्टर सांगता की सुणे ताका पोसनाका जाल्यार ताणें डायरेक्टली प्रूव करून दिलें की ते डॉक्टर जे सांगता ते फक्त आपले बिझनस करता आनी ते सुण्याक तुमकां आनी त्या सुण्याक तुमचे कडल्यान पयस करून आपलो फायदो करून घेता. जाल्यार सुण्याक पोसा आनी सुण्याची सदांच सेवा करा. फाटल्या फावट म्हाजो एक व्हिडिओ आयलो हिंदीन आशिल्लो तो डायबिटीज रिलेटेड किंवा डायबिटीजाचेर हांवें एक टॉपीक दिल्लो. पण थंय एक उपाय दिवपाक हांव विसरलो. जे कोणाक हेवी डायबिटीज आसा ते डायबिटीज कशीच कंट्रोल जायना किंवा डायबिटीजा वयल्यान ताका भरपूर त्रास जाल्लो, पांय कट खंय कट बीट पडलो जाल्यार ते ताका कट करचो पडटा किंवा कापचो पडटा. जाल्यार तांकां लागून एक सिंपल उपाय आसा. तो उपाय आसा की 7 तरेचे दूध घेवपाचे आनी 7 तरेची फळां. ते 7 तरेचे फळां एक डाळींब कंपल्सरी तुमकां दवरपा जाय. आनी ते 7 तरेचे दूध कितें आसा ते सांगता. एक गायचें दूध, एक बकरीचें दूध, एक म्हशीचें दूध, 2 देवळांतलें 2 उदक जे बरें उदक आसता देवळान ते तीर्थ म्हणून दिता तें उदक तुमी घेवं शकता. एक घरांतलें पाणी, एक घरांतलें उदक आनी दुसरें गंगाजल. गंगाजल म्हणल्यार जे गंगा व्हांवता थंयच्यान तुमी हाडूंक शकता किंवा जे दोंगरा वयल्यान जे उदक पडटा तें उदक तुमी हाडून घरान दवरूंक शकता. ते गंगाजल म्हणून यूज करूं शकता. त्या उदकाक भरपूर पावर आसा. ते जर गंगाजल ते दोंगरा वयल्यान पडटा ते जर उदक तुमी हाडून घरान दवरीत जाल्यार तुमकां सांगता तें उदक अजिबात कुसना. म्हाजे कडेन जवळ 8 वर्सां जाल्लीं आसा. तें उदक अजुनूय तशें आसा. तें अजिबात कुसना. थंय कीड बीड कांय पडना. इतलो पावर आसा त्या उदकाक. जाल्यार तें उदक तुमी घेवं शकता. हांगा 7 तरेचे दूध जाले ते सगळे मिक्स करपाचे. तितून 6 तरेची खंयचीय फळां घाला. तितून एक डाळींब कंपल्सरी घाला. ते सगळे मिक्स करून व्हरून
खंय तरी पडींग जागो आसतलो थंय चडशे लोक येना किंवा चड झाडां बिडां ना, थंय बरें हातभर खणपाचे आनी ते व्हरून ते दुधान मिक्स करून ते फळ सगळे थंय पुरोवपाचे आनी खणपाक कितें येल्ले आनी ते दूध सगळे थंय उडोवपाचे. अशें तुमकां 7 मंगळार करपा जाय. जे दीस हो 7 मंगळार जालो 7व्या मंगळाराचे खणपाक गेल्यार ते अजिबात घरा हाडूंक शकना तुमी. 6 मंगळार तुमी हाडून घरा कडेन दवरूं शकता, पूण 7व्या मंगळारा जे खणपाक गेल्ले ते थंयच उडोवन येवपाचे. आनी हो उपाय जाल्ल्या उपरांत तुमकां सवाय म्हयन्याचो उपाय आसा. सवाय म्हयन्या ते 1.5 म्हयने उपरांत तुमकां तुमच्या बॉडीन इतले चेंजीस जातले की तुमकां रियलायज जातले की खरें डायबिटीज भरपूर कंट्रोल जाला आनी डायबिटीजांतल्यान आमकां सदांच बरेपण फुडें मेळटलें अशें तुमकां पॉझिटिव्हनेस दिसलें. आनी थंय जर कान तोपून तुमी कानार भांगर घातले जाल्यार तुमकां फायदो जातलो. म्हणून जे हेवी डायबिटीज आसा तांकां 7 तरेचे दुधाचो उपाय, तितून 7 तरेची फळां घालून तो उपाय तुमी करूं येता. खुबशे लोकांक हांवें पळयलां की घर बांदले उपरांत किंवा घर बांदतना किंवा घर बांदून जाल्या उपरांत गृह प्रवेश करतना तेज्या उपरांत तांकां भरपूर त्रास जाता, हेल्थ इश्यू चालू जाता आनी गव्हर्मेंटा कडल्यान त्रास जाता, कसली तरी नोटीस येता किंवा शेजारीच कंप्लेन करता आनी तुमकां तें घर आडोवन दवरता किंवा घर बांदल्या उपरांत तुमकां फायनान्शियली त्रास जाता किंवा कांय ना जाल्यार भावा भितर वायटपण जाता, काका कडल्यान बरेपण मेळना, काका भितर वायटपण जाता किंवा तुमची प्रॉपर्टी कसली तरी डिस्प्युटेड आसा किंवा घर बांदल्या उपरांत तुमकां जर त्रास जाल्ले आसा किंवा हांव एक हेल्थ इश्यू आसा किंवा घर बांदल्या उपरांत कोणाक जर मरण येयल्लें आसा जाल्यार हांगा विचार करा किंवा उगडास दवरा की तेंचो शनी कुंडलेचो बरो नाशिल्लो आनी तो शनी बरो नाशिल्ल्या कारणान ताणें तुमकां एक लॉ तयार केल्लो की ताणें सांगलें तुमी बाबा घर बांदनाका, भाड्याक रावा, रेंटाक रावा. तुमी जर रेंटाक रावल्यार सदांच सुखी रावतले, पूण घर बांदल्या उपरांत शनिदेव जागो जाला आनी शनिदेवान तुमकां त्रास केले. किंवा चडशे लोकांक हांवें पळयलां की जे घर आसा त्या घरान रावल्या उपरांत तेज्या उपरांत तेंच्यांनी जर रिनोवेशन घेतलें, टॉयलेट किचन बाथरूम कितें जर तोडफोड केले तेज्या उपरांत तांकां भरपूर त्रास जाता, पयशाचो इबाड जाता, हेल्थाक इश्यू जाता, कसले तरी दुयेंस भायर पडटा किंवा एक्सिडेंटल योगूच तयार जाता किंवा काम धंदो बिझनस सामको सकयल पडटा, पयशाच्या सुखाक तांकां भरपूर त्रास जाता. किंवा थोडे अशे मनीस आसा की घर बांदपाक लागिल्लेले आसा 6-7 वर्सां जालीं किंवा 8 वर्सां जालीं किंवा आजुनूय ते घर बांदीत आसा पूण तेंचें तें घर केन्ना कंप्लीट जावपाकूच पावना. म्हणल्यार तांकां गव्हर्मेंटा कडल्यान कसले तरी नोटीस येयले, ते कोर्टान शिरकल्ले आसा किंवा घर बांदल्या उपरांत तांकां हेल्थाक इश्यू जावन ते बॅडीर उरले किंवा कसले तरी त्रास जाल्ले आसा जाल्यार तांकांय हांगा एक सिंपल उपाय आसा. तो उपाय आसा 4 मूठ अख्खे बादाम, जे झाडाक आसा हरवे कलर ते बादाम 4 मूठ अशे काडून तुमी ते तकले वयल्यान 7 पावटी बुडोवन व्हांवता ते उदकान सोडपाचे. हो 43 दिसाचो उपाय आसा. शेनवारच्यान चालू करून फुडल्या शेनवार पर्यंत हो उपाय जातलो. हातून तुमकां अमावस्या मेळटली आनी पुनवूय मेळटलो. सगळ्यान पयलीं हो एक उपाय जालो. दुसरो उपाय आसा तवो नाल्यार चिमटो हो घेवन कोणाकय गरीबाक तुमी दान करूं येता शेनवारा दीस. तवो किंवा चिमटो, तवो जालो तुमचो शनिदेव आनी चिमटो जालो तोय तुमचो शनीच देव. जाल्यार तुमी हें दान केल्या उपरांत तो वायट शनी आपल्या कडल्यान लागीं रावपाना, तो पयस वयतलो. दुदान हलवा घालून करात आनी ते हलवा व्हरून तुमी 12 दीस देवळान वाटात आनी तेज्या उपरांत 27 मंगळार हो असोच हलवा, दुधाचो हलवा करून 27 मंगळार वचून कोणाकय दान करात, आपल्या फ्रेंड सर्कलाक वाटात किंवा देवळान वाटात. हो उपाय जाल्या उपरांत तुमकां बरेपण येतलें. हो उपाय जाल्या उपरांत तुमची जी इतली वर्सांची शनीची वायटपण आसा तो वायटपण तुमकां दिवपा ना किंवा शनीची साडेसाती चालू आसा किंवा ह्या वर्साच्या हितून तुमचो शनिदेव जर वायट जावन येता आनी त्या टायमार तुमी जर घरान रिनोवेशन केलें किंवा घर बांदलें किंवा गृह प्रवेश करून घरान रावपाक रावले, तेज्या उपरांत जर तुमकां त्रास जाल्ले आसा जाल्यार हो सिंपलसो उपाय करून तुमकां तातूंतल्यान मुक्ती मेळटली. ते 5 वर्सां 10 वर्सां आसूं किंवा कितलीं वर्सां आसूं, हो शनिदेवाचो उपाय जाल्या उपरांत तुमकां तातूंत फायदो जातलो. आतां हांगा तुमकां हाजो लॉजीक सांगता. जेन्ना शनी तुमचो कुंडलेचो वायट आसता तेन्ना तो तुमचो बुद्ध देवूय वायट करता. बुद्ध देव म्हळ्यार तुमची बुद्धी, तुमची भयण, तुमचे हाते किंवा बिझनस करपाची बुद्धी किंवा तुमचो काम धंदो हांगा तो तुमकां त्रास करता. जाल्यार अख्खे बादाम जे आसा झाडाक जाता ते हरवे कलर, तो बादाम भितरल्यान
हलको असता म्हणल्यार ताका भितरल्यान होल आसता आनी वयल्यान तेजें हार्ड कवरींग असता म्हणल्यार तो बुध मिश्रीत शनी म्हणल्यार बुध आनी शनीचो एक रूप. जेन्ना तुमी बादाम दान करतले 4 मूठ बादाम चवथ्या घरांतल्यान 10व्या घरात तेजी दिश्टी वयतली. तशें केल्ल्या उपरांत तो शनी वायट शनी आनी वायट बुध तो तुमच्या कडल्यान पयस वचून तुमकां सदांच बरेपण दितलो, बरी बुद्धी दितलो, शनी तो तुमचो बरो जातलो. आनी हलवो करपाचो जो उपाय आसा तेजो लॉजीक तुमकां सांगता. हलवो म्हणल्यार मंगल जालें, गोड जालें आनी चंद्र म्हणल्यार दूध जालें. आनी जेन्ना शनी आनी बुध तुमचो वायट जाता सगळ्यान पयलीं तो चंद्र मनाची शांती, घराची सुख शांती, हांगाच्यान पयशाचो इबाड किंवा तुमचे फ्रेंड सर्कल, तुमचे भावा भितर, तुमचे काका भितर किंवा तुमचे शेजारी भितर वायटपण तयार करता म्हणल्यार मंगल. आनी दुदान तयार केल्लो हलवा तुमी जेन्ना वायट घेतला जाल्यार वायट मंगल आनी वायट चंद्र तुमचे कडल्यान पयस वचोन तेजें बरेपण तुमकां मेळपा लागतलें. ताज्या उपरांत तुमकां मनाची शांती, घराची सुख शांती, पयशाचें सूख तुमकां मेळपाक लागतलें. म्हणून हो 2 उपाय सामको गरजेचो. आनी तातूंत जो उपाय दिला चिमटो किंवा तवो वायट शनीक सामको पयस करपाचो उपाय आसा. पूण चिमटो किंवा तवो हो तुमकां 27 शेनवार दान करचो पडटलो. कोणाकूय दिया, गरिबाक दिया किंवा कोणाक खंयचे सादे मनशाक दिया. हातूंतल्यान तुमकां तेजें बरेपण मेळपाक लागतलें. किंवा तुमकां दुयेंस तयार जावपाचें कारण आसा मंगल जाल्यार शनी वायट जावन मंगलाक वायट करून तुमकां तो त्रास करता जाल्यार हलवा दुदान करून वाटपाचो जो उपाय दिला तो उपायान तुमकां भरपूर फायदो जातलो. आनी उगडें जर कोणें जर घर व्हरून तांकां कसले जर त्रास जाल्ले आसात जाल्यार हे 2-3 उपाय तांकां भरपूर फायदो दितलो. तुमकां हांगा एक सिंपलशी एक रेमेडी दिता. स्पेशली तुमचे भयणीक जर कसले त्रास आसा किंवा लग्न करून दिल्ल्या भयणीक जर ते सुखी ना, फिजिकल फायनान्शियल हेल्थ रिलेटेड इश्यू आसा, जाल्ले चलयेक जर त्रास आसा, हेल्थाक जर त्रास आसा किंवा तुमचे आते जर आसा, आत्याक कसले त्रास आसा फिजिकल फायनान्शियल हेल्थाक किंवा घोवा कडल्यान ताका जर सूख बरेपण ना किंवा सूख मेळना, ताका लागून एक सिंपल रेमेडी आसा. तुमी पयले आसतले खुबशे की नुस्त्याक लागून जे एक्वेरियम येता नुस्तें दवरतात ते एक्वेरियम तुमी घरान दवरूं शकता. पण तातूंत जे उदक चलयता तसले मशीन जे घातलेले आसता किंवा तसले उदकाचे जे कसले साधन भितर चलयता, उदक चलयता, मोटरा वयल्यान जो उदक चलता ते तुमी घराच्या सेंटर पार्टा कडल्यान नॉर्थ डायरेक्शनाक मातशे लागीं आसा ते जाग्यार तुमी दवरूं येता. आनी ते 24 वरां ते मशीन भितर चलपा जाय. तातूंत नुस्तें दवरूं येता तुमी आनी ते एक्वेरियम म्हयन्यान 2 म्हयन्यान क्लीन करीत रावत. पूण जे मशीन उदकाचें जे मशीन आसा फ्लो करीत रावता, उदकाक चलयत रावता, तें मशीन 24 वरां तुमकां चालू दवरपा जाय. जाल्यार हो उपाय केल्ल्या उपरांत 3-3.5 म्हयन्या उपरांत तुमचे भयणीक, तुमच्या आत्याक, तुमच्या चेडवाक कसले जर त्रास आसा जाल्यार त्या त्रासांतल्यान तांकां स्लो करून मुक्ती मेळटली. तुमी हांगा केल्लो उपाय थंय तुमच्या भयणीक, आत्याक किंवा तुमच्या चेडवाक किंवा चली जर तुमच्या घरांत आसा जाल्यार तांकां तो फायदो जातलो. आनी दुसरी गोश्ट, चडशे उपाय जे आसता ते घोव बायलेच्या सुखाक लागून आसतात. म्हणल्यार तांचे भितर बरेपण आसना, तांचे भितर झगडी जाता, क्लेश जाता किंवा दिसाक कितले जर बरे आसले जशे ते बेडीर गेले रातचे न्हिदपा टायमार तांचे भितर थंय एक उपाय आसा. आनी तो उपाय आसा, तुमी जे न्हिदता जो तुमचो बेडरूम आसा त्या बेडरूमान नाका जाल्ली वस्तू भरपूर आसतली, अनवॉन्टेड वस्तू बेश्टे तुमी स्टोर करून दवरल्यो आसतली. तुमी चिंततले की ताजो उपयोग केन्ना तरी फुडें तुमकां जातलो. आनी दुसरें म्हणल्यार तुमचे जे बेड आसतले ते चडशे बेडाक आयजकाल बॉक्स तयार जावन येयल्ले असतात. त्या बॉक्सान तुमी खुबशे वस्तू दवरतात, नाका जाल्ले अनवॉन्टेड किंवा कसले वस्तू दवरतात आनी तो बेड फूल करून दवरतात. जाल्यार ही 2 गोश्टी तुमच्या घोव बायले भितर वायटपण तयार करता. ती एनर्जी जी तयार जाता तुमच्या घोव बायल्या भितर, ती एनर्जी तुमकां एकामेकाक त्रास करतात. म्हणल्यार तुमकां तुमचे भितर बरेपण दिनात. तुवें उलयल्ले कसले शब्द किंवा कसली लायन ते बायलेक एक्सेप्ट जायना आनी बायलेन कितें सांगलेलें तुमी ते एक्सेप्ट करपाक वचना आनी तुमचे भितर तुमी झगडी क्लेश भशेन सिट्युएशन क्रिएट करून घेता. जाल्यार सगळ्यान पयलीं ते रुमांतल्यान तुमचो जो बेडरूम आसा त्या बेडरूमांतल्यान बेड खाली करात. बेडा भितर कांयच दवरीत नाकात
आणि दुसरे जे रुमान नाका जाल्ले वस्तू दवरलेले आसा आलमार दवरूं शकता, आलमारी भितर कितें असला इशू ना, पूण भायल्यान जे वस्तू आसा ते सगळ्यान पयलीं ते वस्तू काडात आनी तुमचे बेडरूम सदांच क्लीन दवरात. आनी दुसरो उपाय आसा की परफ्यूम किंवा डिओ बरो वासाचो कसलो तरी परफ्यूम डिओ कंपल्सरी त्या रुमान दवरात आनी तो यूज करीत रावात. तातूंतल्यान तुमचे थोडे दिसा भितर तुमी पळयतले की तुमचे बॉडी भितर एक ताकद येतली, एक जोश येतलो. तुमचे घोव-बायलेचे रिलेशन बरें जावपाक लागतले, तुमी उलयल्ले एकमेकांक एक्सेप्ट जावपाक लागतले, तुमचे भितर एक समज तयार जातली आनी एक तुमचे भितर एक समज तयार जातली, तुमी सदांच सुखी रावपाक लागतले. जाल्यार आयचो हो टॉपिक आशिल्लो आमच्या राज्यभाशा कोंकणीन, आनी फुडें हांव तुमकां कोंकणीन व्हिडिओ करून धाडटलो. पूण हांगा एक तुमी काम करात की तो व्हिडिओ लायक करा, म्हाजो चॅनल सबस्क्रायब करा आनी शेअर कंपल्सरी करा. कित्याक तुमचे कडेन हें ज्ञान तुमचे फ्रेंड सर्कल किंवा तुमचे जे कोण लागींचे आसा भावार्थ आसा तांकां तो व्हिडिओ पावनी आनी ते सदांच थंय सुखी रावनी आनी तांकांय तें सूख मेळन वचनी. जाल्यार ओम महागायत्रे देवे नमः.